नमस्कार. आम्ही आज असा प्रियोळ मतदारसंघात जे मतदारसंघात एक बरो लिडर घडयलो आणि एस-टी समाजाचो लिडर म्हणून आयज मोठ्या नाव कमयल्लें आसा. अशा ह्या लिडराक मेळपाक जे माजी आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर तशेंच पिरोळचे आमदार गोविंद गावडे सर. येवकार तुमकां आमच्या चॅनलाक. हांव तुमकां पयलींच विचारता की स्टार्टिंगच आमी सुरू करूया की आयज गोव्याभर एस-टी समाजाची मोठ्या प्रमाणात आंदोलनां सुरू आसात. आम्ही पळयता मेळावली जाल्या उपरांत चिंबल आंदोलन, त्याचबरोबर आता सध्या सुरू असलेले विरेश तो एम-एल-ए आसा बोरकर, तो उपोषणाक बसला. ही आंदोलनां मोठ्या प्रमाणात सुरू आसा. ही एस-टी समाजाचीच आंदोलनां कित्या खातीर अशी सुरू आहा? कारण एस-टी समाजाचेर अन्याय जाता अशें तुमकां दिसना? पळय हांव एक दोन गोश्टी तुज्यो तुका हांव नॅरेटिव्हज करता आसतना दोन बाजू मांडटा. आज मरे एस-टी समाज बरेचशा लोकांक दिसता की ताजो वापर सहज जावपाक शकता. खरें म्हळ्यार एस-टीच्या नांवाचेर आंदोलन उबें जाता. पूण मागीर खरोखरूच त्या एस-टी समाजाक ताजो फायदो जाता काय? हाच प्रश्नचिन्ह आसा. कारण एक गोष्ट हांव मेळावळीचें तुवें नांव घेतलें. ह्या मोमेंटान एस-टी समाजाचो घटक ह्या नात्यान आमगेले एस-टी भावूय सपोर्ट करपाक गेल्ले आशिल्ले. वास्तवीकता तुका अशें दिसना. हांव तुका एक परत प्रश्न करता की एस-टीचें नांव घेवनूच आज आंदोलन कित्याक चल्लां? हां, पण एक म्हाका तरी ना हांव दिसता तुका मेळावलेची गोष्ट सांगता. मेळावली फक्त एस-टी समाजाचे लोक आसा हितून. मॅक्झिमम एस-टी समाज आसा. ना मॅक्झिमम हांव तुका चुकीचें म्हणटा. पण एक गोष्ट आसा. बरेचशे जाणांचे सरनेम गांवकार जावन आसा. ते खरोखरूच एस-टी समाजान पडटा का? हेची शहानिशा करपाचीच गरज आसा. पळय आमी खंयचे बरे पळय हांव स्वता आय-आय-टीक विरोध करणारो मनीस. खंय वचून एकमेव सत्तेंतलो मनीस आणि पयलो आमदार. खंय गेलो? बेतोड्याक गेलो. खरोखरूच त्या लोकांचेर जे डिस्ट्रक्शन जे कितें करपाक जाय आमी आंदोलनांतून घडयल्ले मनीस. आणि एक गोष्ट तुवें म्हाजी वळख एस-टी समाज ट्रायबल लिडर आमगेल्या जे बरेचशे जाणां खबर ना. आज तुवें जे आंदोलन जाता म्हणटा पळय न्ही, जे आज आमचो कलीग विरेशबाब बोरकर ज्या गोष्टी खातीर आंदोलन करता पळय न्ही, ही आंदोलन जें आसा पळय न्ही फाटल्यानी 22 वर्सां पयलीं केल्लें आसा. गोविंद गावडेन हांव म्हणटा व्हडलो सिंहाचो वांटो न्ही, पूण खारीचो वांटो तरी घेतीत आशिल्लो. फरक इतलोच आसा. त्या वेळाचेर सोशल मिडिया नाशिल्ली. आज सोशल मिडिया आसा आणि म्हणूनच आज हो हे हो ते अशे तरेचो उदो उदो सुरू आसा. 2022 हेच ते लोक तातूंत अर्दे लोक अजूनही आसा. म्हाकाय दिसता की बाबा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आंदोलन जाता हे जाता ते जाता. आमी काश्याव सुद्दां उबारलेलो मनीस गोविंद गावडे त्याच आझाद मैदानाचेर काय न्ही. पूण एकूच गोष्ट आज जे आंदोलन जे आसा पळय ऑनरेबल गोंयचे मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी एश्युरन्स दिल्लें आसा. कोणाक दिल्लें आसा? आमचे आदरणीय कलीग विरेशबाब बोरकर. आणि वेन वी आर टॉकिंग अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशन त्या वेळाचेर कॉन्स्टिट्यूशनांतल्या माध्यमांतल्यान ताका एक प्रोसेस लागता. हे सगळें सर्वश्रुत आसा. त्या वेळाचेर म्हाकाय दिसता की जे एश्युरन्स दिल्लें आसा ते मानपाची गरज आशिल्ली अशें म्हाका तरी दिसता. कारण जो विधानसभेच्या पटलावयल्यान जो कायदो घडिल्लो आसा तो जर तातूंत फेरफार जर बदल करतलो किंवा तातूंत जर चर्चा जाय जाल्यार दॅट इज ओन्ली वन प्लेस की गोंयचो विधानसभेचो फ्लोर. ह्या फ्लोराचेर डिस्कशन जावन आणि विरेश हॅज गॉट अ टोटल रायट कारण ही इज अ इलेक्टेड मेंबर. हो एक विशय आसा. आता आंदोलन त्याचे पलीकडेन आनी कितें आसा तें म्हाका खबर ना. पण डायरेक्टली कारण पळय हांवूय आंदोलन करून आयिल्लो मनीस आसा. आनी म्हाकाय दिसता की जो कितें अन्याय जाता तो एखादो जालो जर जाल्यार तो जावपाक जाय. जे म्हाका दिसता विरेशबाब बोरकर आमचे जे ट्रायबल जे भाव जे आसात त्यांचेच ते डोंगर जावन आसात. आय ऑल्सो जो आवाज तेणी केलो जे कितें प्रश्न समजोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा त्यो घडये बऱ्यो आसपाक शकतात, खऱ्यो आसपाक शकतात. पूण एकूच गोष्ट हे सगळें जाले नंतर ज्यो थोड्याशो काही गोष्टी ताका लिगल किंवा
कॉन्स्टिट्युशनल जो मार्ग काडपाक जाय तो मार्ग काडपाक एखादी संधी दिवप हें तितलेंच महत्वाचें आसा म्हाका अशें म्हाका ह्या वेळाचेर ना पण तुम्ही म्हणता की ते विरेश बोरकरचे रायट्स आहात. पण अशें दिसून येता की विरेश बोरकर जेन्ना आंदोलन करपाक TCP ऑफिसांत गेलो तेज्या उपरांत तेका ओडच हाडप एका आमदाराक खरें की बरें कितें जालें? कित्या खातीर अशें जालें? पळय आतां एपिसोड थंय कित्याक घडलो कित्याक ना घडलो तें म्हाका कांय एक्चुअली खबर ना. वी हॅव सीन ओन्ली द व्हिडिओ. तातूंत तथ्य कितें आसा थंय आशिल्ले लोक विरेश बोरकर आनी पुलीस ह्या 3 लोकांकूच तें खबर आसपाचें कळ्ळें. पण जर वडू जर हाडलो जाल्यार तें समन न्हय हांव तितलोच मताचो आसा. कळ्ळें न्ही. तें हांवें ऑलरेडी म्हणिल्लें आसा की वडून जर ताका फडफडत जर भरभरून जर व्हरून जर हाडलो जाल्यार हें बरोबर न्ही. तें कंडेम जावपाकूच गरज आसा. कळ्ळें न्ही. आफ्टर ऑल ही इज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह. पूण त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आनी चड कांय उलोवपाक शकना. बट तो फॅक्ट ते लिगल लोकांकूच खबर आसूं येता. बट इफ इट्स सो तर हांवें ऑलरेडी म्हजे प्रतिक्रिया दिल्ली आसा. आता पळयलें तुमी की गोंयांत मोठ्या प्रमाणात आंदोलनां सुरू आसा. 39A हो स्क्रॅप करचो अशें लोकांचे मागणें आसा. ट्रायबलांचे मागणें आसा. सगळ्या लोकांचे गोंयभरचे मागणें आसा. अशें आसतना 39A इतले पर्यंत लांबून कित्याक धरला स्क्रॅप करपा खातीर सीएमान अशें तुमकां दिसता? कारण जे 39A जे रूल जे तुमी कायदो असेंब्लीन पास केला तो कायदो लोकांकूच नाका जाल्यार ते गव्हर्नमेंटाक कित्याक म्हणून जाय? पळय ह्या गोश्टीचेर हांव उलोवपाक शकना. बट हांव आत्तां तरी उलोवपाक शकना. बट रायट फोरम इज अ असेंब्ली फ्लोर. त्या फ्लोराचेर हांव म्हजें प्रांजळ आनी प्रामाणीक मत मांडटलों. ना पण 39A हो रूल तुमकां तुमचें मत कितें आहा त्या बद्दल? पळय पॉझिटिव्ह आसा, नेगेटिव्ह आसा. आतां तुका हांव सादो एक प्रश्न सांगता. सादो एक. विशय कशें आसा हो जो कायदो जो आसा पळय आनी हो कायदो खंय तरी असेंब्ली फ्लोराचेरूच डिस्कशन करून केल्लो आसना. डिस्कशन करून केल्लो आसना. सपोज तो आज तो नेगार जर वता जाल्यार ताचेर परत डिस्कशन करून तो एकदां सायड करपाची गरज आसा किंवा तातूंत बदल करून हाडपाची गरज आसा किंवा तातूंत भितर आनी थोडेशें म्हणजे लिमीट ह्यो सगळ्यो. पूण एकूच गोश्ट म्हजें गोंय सांबाळपाक जाय. ह्या गोश्टी कडेन हांव प्रामाणीक आसा. झरे, वोझरे, जनावरांचे हॅबिटेट मागीर ज्या निसर्गान आमकां आज बरो श्वास दिल्लो आसा तो श्वास आमकां फक्त म्हणजे मुखावेल्या भावी पिढीक सुद्दां आमकां राखून दवरपाक जाय. ह्या गोश्टी कडेन हांव प्रामाणीक आसा. म्हजें प्रामाणीक मत म्हजें वैयक्तीक मत आसा. कळ्ळें न्ही. आनी हांव तुका कितें सांगता ना म्हणजे आमी पळयता की जे म्हणजे गव्हर्नमेंटाच्या अगेन्स्ट आतां कितलींशीं आंदोलनां सुरू आसा. जायतीं गोंयांत आमी पळयता की गव्हर्नमेंटाच्या अगेन्स्ट लोक भायर सरता. आनी आयज गव्हर्नमेंट सगळ्या दृश्टी फेल थारलेलो कितें? अशें हांव म्हणपाक शकना. म्हाका एक सांग बायल. आज पर्यंत गोंयच्याच न्ही भारताच्या इतिहासान जितलीं आंदोलनां जाल्यात ती गव्हर्नमेंटाच्या विरोधात जाल्यात. ज्या वेळाचेर काँग्रेस आतां तुमी एखादे विसरले आसतले. खास करून मिडिया एखादे विसरले आसतले. की काँग्रेस जेन्ना सरकार आशिल्लें त्या वेळाचेर आंदोलन चलतालें. आनी त्या वेळाचेर सगळ्यांत जर व्हडलें जर आंदोलन जर जाल्लें आहा न भूतो न भविष्यती काय म्हळ्यार उठाचें आंदोलन. तें कित्याक घडिल्लें आशिल्लें? इट वॉज इन द रिझाइन ऑफ द काँग्रेस. इट इज नॉट मीन दॅट खंयचे तरी एका विशीं सरकाराच्या विरोधानूच आंदोलन जाता न्ही. ना पण सर तुमकां दिसता की सरकाराच्या विरोधात आंदोलन जाता हे साहजिकच आसा. पण एक पळया की सरकार पयलीं कायदे करता आनी तेज्या उपरांत कायदे केल्या उपरांत जेन्ना लोक आंदोलनां करता तेज्या उपरांत सरकार माघार घेता अशें प्रत्येक वेळा दिसून आयलां सद्याच्या घडीन. तेज्या बद्दल कितें आहा? ह्या गोश्टी कडेन पळय एट प्रेझेंट हांव सरकार न्ही. हांव एक आमदार. सरकार बिलॉंग्स टू द 12 कॅबिनेट जे मंत्री आसा. इट इज दॅट आमी तांगेले समर्थक आमी सरकार फॉर्मेशना खातीर हें दिल्लें आसा. आतां हो प्रश्न सरकारांतल्या कोणाक तरी एक मंत्र्याक ते विचारपाची गरज आसा. आता दुसरें पळयलें की आमी हालींच म्हणजे विरेश बोरकर जेन्ना उपोशणाक बसलो तेज्या उपरांत
जे टीसीपी मिनिस्टर असतात विश्वजित राणे त्याच्या घराचे मोर्चा येतात. आयज पळयता की इतले लोक जे संतप्त जाता की त्याच्या उपरांत एका मिनिस्टराचे घराचेर मोर्चा हाडप हे गोंयांत तरी म्हाका दिसता पयलेपण अशें दिसता. कारण खुबशा आमी जेन्ना जल्माच्या उपरांत सुद्दां आमकां अशी याद जायना, फर्स्ट टायम अशें जालें. पूण कित्याक म्हणजे इतले आक्रोश जावपाक कारण कितें सर? पण कशें आसा न्ही, आंदोलनकर्ते जे आसात हो त्यांचो निर्णय आसा. आंदोलन परत एकदा सांगता, कारण हांवें अशी खर आंदोलन केल्लें आसा. स्टुडंट्सच्या टायमार हांव आंदोलन करीत अजुनूय हांव आंदोलन करता. आमदार असून सुद्धा आंदोलन करता. सरकाराच्या विरोधात जर कोणी जर आवाज जर करपाचे डेअरिंग जर कोणी केलं जाल्यार गोविंद गावडे केला. आजपर्यंत गोंयच्या इतिहासान अशें करून कोणी आवाज करूं ना, सरकारान कोण काम. विरोधकांक कोणूय आवाज करता. काय न्ही. आम्ही कायद्या गोष्टी खातीर आणि नॉट ओन्ली माय ट्रायबल डिपार्टमेंटा खातीर वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर हांव उलयलां. आणि जे 39A सेक्शनाचे विशय जे कितें हांवें ताचेर हांव उलयतलो. कळ्ळें न्ही. पण रायट वेळ रायट टायम येतलो तेद्या वेळाचेर हांव सांगतलो. कारण दीस इज नॉट अ प्लॅटफॉर्म, दीस इज नॉट अ टायम टू टॉक ऑल्सो. कारण म्हाकाय तें बाकीचें आनी कितें काय करपाची गरज ना. दुसरो प्रश्न तुवें हांव एक प्रांजळ म्हणून करता. आमी न्ही खूब आंदोलन केलें. पण आम्ही केन्ना अशे तरेचे कोणाचे तरी एका आम्ही गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याचेर गेल्ले आसा. कारण इट इज ऑफिशियल बंगलो. लेट मी टॉक व्हेरी कॉन्स्टिट्युशनल किंवा एक आंदोलनातलो एक थोडोसो अनुभव आसा म्हणून सांगता. आणि ताका काही गोष्टी प्लॅनिंग म्हणटा तेन्ना. अकस्मात थंय वचून कितें तरी निर्णय घेवप. कारण बरेचशे आमी अगेन्स्ट पार्टी बीन जे आसात पयलीं म्हणजे वेगळे वेगळे पार्टीचे स्टेटमेंट पळयले. म्हणजे आंदोलन कुणीन केल्लें आसा, कोणाच्या उल्याक लागून आयिल्लें आसा, विरेश बोरकर. विरेश बोरकाराक सगळे समर्थन करपा खातीर आयिल्ले आसा. आतां इज दीस द कॉल ऑफ विरेश बोरकर काय कितें? हो पयलो प्रश्नचिन्ह. If this was a call of the Viresh Borkar, then Viresh Borkar has not marched towards the मिनिस्टरच्या बंगल्याचेर. असोय विशय आसा. सो खंय तरी कन्फ्युजन जाल्लें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. हांव म्हणना इट इज योग्य का ना योग्य. फाल्यां सगळें कशें आसा न्ही, हांव हांगसर बसून हांव पयलो कोण आशिल्लो, हांव आमदार नाशिल्लो. आयज हांव आमदार. आमदार आसा म्हणटकीर म्हजी दोन्ही जबाबदारी आसा. एक जबाबदारी लेजिस्लेचर म्हणून, एक जबाबदारी एक आंदोलन करतो म्हणून, किंवा एक जबाबदारी लोकांचो आवाज उठोवपाक जाय. कारण आमी विधानसभेत बेधडक आवाज उठयलेलो आसा. सगळे गोष्टीचे फ्लोराचेर हांवें उघडपणान म्हणजे सरकाराच्या विरोधात हांवें लोकां खातीर आवाज उठयलेलो आसा. हें तर सर्वशूट आसा. हें कोणी सांगपाची कांय गरज ना. पूण एकूच गोश्ट सांगता की चुकलां ना चुकलां तेजेर हांव एनालिसीस करपाक शकना. पण एकूच गोश्ट आमी का अशें केन्ना केलें ना. इतलाच तुझ्या हांव प्रश्नाक उत्तर दिलें. तुम्ही आंदोलनांतल्यान वयर येयल्ले लिडर्स. तुम्ही मायनिंग आंदोलन आसलें पयलीं मायनिंगच्या अगेन्स्ट. ना हांव तें मायनिंग आंदोलन हांव केन्ना दुसरें म्हटल्यार तुम्ही एक एसटी समाजा खातीर बऱ्यापैकी वावूर. गोंयच्या राखणदाराचो आवाज ह्या इश्यू कडेन हांवें खूब आख्खे गोंयांत भोगिल्ला. पयलें आंदोलन मोठें. मागीर उठाचे बिटाचे मागीर येयलें आमगेल्या गांवांत कितलेशे आंदोलन जाल्लें आसलें. तुगेल्या रिपोर्टरांक सगळ्यांक खबर आहा. एक आनी दोन आंदोलन म्हणजे तुमकां हांव विचारपाक सोदतां की तुमी आंदोलनांतल्यान येयल्ले मनीस. आयज गोवाभर आंदोलनां सुरू आसा. अशा टायमार तुमकां एक तुमी आमदार म्हणून एमएलए म्हणून सायटीक दवरुया. एक तुमी सरकार पक्ष म्हणून सायटीक दवरुया. तुमी एक मनीस म्हणून तुमकां कितें दिसता मनीस म्हणून एक तुमी एक एसटीचे समाजाचे लिडर, एक एसटी समाजाचे मनीस म्हणून तुमकां कितें दिसता? डेफिनेटली ज्यो काही गोष्टी ज्या मनशाचेर अन्याय जाला तो मनीस आपलो आवाज उठयतलो. पूण इट शूड बी थ्रू द प्रॉपर फोरम. इट शूड बी थ्रू द प्रॉपर प्रोसेस. कारण पळय आमकांय लेखी आश्वासन दिल्लें आशिल्लें. आमी लेखी आश्वासन घेतलें. हांव तेवो बीन कोणाक हांव परत म्हणटा भुटान जे आंदोलन केलं पयलीं तें न भूतो न भविष्यतो. हांव परत एकदा सांगतो. कारण आज कोणाक तापसतात जाल्यार ना विधानसभेच्या ड्युटीचेर मोर्चे पावोवपाक खातीर. सगळे इन्स्पायट ऑफ ऑल ऑड आज तरी पुलिसांनी सौम्य भूमिका घेतली आसा. आमच्या वेळाचेर पुलिसांनी सीआरपीएफ घालून सगळे रक्तबंबाळ केले आशिल्ले. काय न्ही. अजून आंदोलक म्हणटा ते असं आंदोलन म्हळ्यार कितें आसा म्हळ्यार बरेचशे आत्ताचे काळात जे कितें आसा पळय न्ही खरें म्हळ्यार गोंयचो आमगेलो मुख्यमंत्री खूब सौम्य आसा अशें दिसता. काय न्ही.
ताणें बरेचशे जाणांक सगळ्यांक सामावून समजून घेतिल्लें आसा अशें दिसता बहुतेक. पूण आमच्या टायमाचेर आमी आंदोलन करताले तेन्ना पळय म्हाका याद सुद्दां आसा हांव पीएसान जेन्ना आमी स्टुडंटां खातीर आंदोलन केलें आमकां पुलिसांनी बचक्या घालून बरोबरी ओडून गाडयेन घालें तें सुद्दां आमकां याद आहा. कळ्ळें न्ही? पूण ताका एक प्रॉपर फोरमांतल्यान थोडोसो टायम घेवन ते काही गोश्टी करून घेवप आसता अशें म्हाका तरी दिसता. आम्ही पळयता की आता एक वर्साच्या कालावधीत इलेक्शन येवपाचें एसेंब्लीचें आणि अशा वेळार आयज तुम्ही एक आमदार म्हणून वावुरता पिळवळ मतदारसंघात आणि तेज्या उपरांत तुमकां आतां तुमचें राजकीय भविश्य फुडें कशें कितें आसा तुमचें अशें दिसता? सी म्हजें राजकीय भविश्य हे लोकांचेर आसा. हांव परत एकदां माय पॉलिटिकल फेथ is in the hands of people and especially my voters, prayer constituencies. But गोंयांत अशे खुबशे मतदारसंघान वेगळ्या वेगळ्या तरेचो संपर्क आयिल्लो आसा. सगळ्याक मुखार घेवन हांव मुखार वचपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. आय विल बी इन टू द कॉन्टेस्ट टील आय एम हियर इन द पॉलिटिक्स. तुमचें कशें आसा तुमी सडेतोड गोविंद म्हणून फेमस आसा. आतां तुमी सडेतोड उलयतात म्हणून तुमकां तुमचें मंत्रीपद दिलें कारण तुमी स्ट्रेट फॉरवर्ड उलयले. पण अशें दिसता की येणाऱ्या काळांत जर फाल्यां एमजीची आणि बीजेपी युती जाली त्या टायमार जर हे सीट एमजीक दिले तेंच्या बीजेपीन जर सीट एमजीक दिले तर तुमचे हे कितें आसतलें तुमचे भुमिका? पक्षाचेर हांव कांय उलोवपाक शकना बट हांवेन म्हजो तुवें हो प्रश्न करचे पयलो हांवेन तुका उत्तर दिल्लें आसा. कोणीन म्हाका तिकेट दिवं ना दिवं म्हाका एक इंचाचो फरक पण आय हॅव प्रूव्ड आणि हांव परत एकदां सांगता हांव कोणाचे हाजी हाजी बीन करून हांगसर राजकारणाक पावलो. आय कम ऑन द मेरिट्स आणि हे बरे तरेचे जर कोणाक जर खबर आसा न्ही जाल्यार आदरणीय स्वर्गीय ज्या मनशाक हांव खूब मानता ते म्हणल्यार मनोहरभाई पर्रीकर आणि म्हजो राजकीय गुरू स्वर्गीय रवी वॉर्डे. कारण मनोहरभाई पर्रीकारान सुद्दां म्हाका खूब तिकेट दिवपाचो प्रयत्न केलो बट आय हॅव टेकन माय स्टँड माय पिपल्स कशें आसा न्ही इट इज नॉट माय स्टँड. हांवेन आज पर्यंत म्हजो निर्णय असो एक 5% किंवा 10% नाही जेव्हा आसपाक शकता. पूण म्हजो निर्णय म्हजे कार्यकर्ते म्हजो निर्णय म्हजो मतदार म्हजो निर्णय म्हजो आख्खे गोंयचे समर्थक आणि शुभचिंतक हे घेत असतात आणि म्हणूनच त्या निर्णयाक लागून खातीर जर राजकारणात आयिल्लो आसा जो पर्यंत राजकारणाक संधी दिल्या तो बद्दल लोकांची जाता तितली सेवा करपाचे हांवें निर्णय घेतिल्लो आसा. आणि परत एकदा सांगता तुझ्या प्रश्नाचे उत्तर दिता आसतना की म्हज्या राजकीय कारकिर्दीचो उगम असो बेश्टोच जावं ना. म्हाका दिसता गोंयांतलो हांव पयलोच एकमेव एक्टिविस्ट आसतलो जो राजकारणाक आयज येवन आमदार जाल्लो आसा आनी मंत्री जाल्लो आसा आनी हांवें डेलिव्हरी दिल्ली आसा हें सगळें सर्वश्रुत आहा. बरोबर न्ही? हो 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 विशय आसा. आता बारीक पळयलें जाल्यार एमजीपी पार्टीचेर तुमी खूब वेळा उलयतात. एमजी पार्टी अशी आसा की काँग्रेस येयल्यार काँग्रेसी वांगडा आसा, बीजेपी येयल्यार बीजेपी वांगडा आसा. म्हणजे आयज पर्यंत आमी जेन्ना गोंयची हिस्ट्री काडली आनी जर पॉलिटिकल हिस्ट्री पळयली जाल्यार ती तशीच दिसता की एमजी ज्या वाटेन सत्ता आहा त्या वाटेन एमजी आसा. आयज एमजीची स्थिती ही फक्त फॅमिली राज जावन गेली आसा. जे ढवळीकर बंधू आणि सदस्वर आणि कितें सांग म्हणून अशा टायमार तुमकां कितें सांगपाचें आहा की तुमकां हांव मुद्दाम विचारता तुम्ही एमजीच्या अगेन्स्ट खुबशे फावटी उलयतात की आयज एमजी भाजपाचो फायदो घेता का भाजप एमजीचो फायदो घेता? म्हाका कांय खबर ना. हें भाजपाच्या कार्यकारिणीक गोंयचे मुख्यमंत्र्याक आनी मोगोच्या सर्वे सर्वा तांकांच खबर आसतलें. ताजेर हांव खूब उलयलां. म्हाका आनी फुडें आनी कांय उलोवपाचें ना. पूण योग्य जेन्ना वेळ येतलो त्या वेळाचेर म्हाका उलोवपाक कोण आडोवपाक शकना. कारण हांव सगळ्या सायडीन आहा. हे एमजीपी खातीर हांवें कामूय केल्लें आहा आनी तांकां सगळ्यांक खबर आहा श्री गणेश कोणीन बीन घातिल्ले आहा तांकां सगळ्यांक खबर आहा. बीजेपीकूय खबर आहा गोविंद गावडेचें कॉन्ट्रिब्युशन कितलें. आतां काम जालें वयस मेलो हो जो बीन तो संदर्भ आसा पळय न्ही येणारो तो काळ सांगतलो. इतलें जावन तुका ह्या प्रश्नाचेर जाप दिता हांव तुका सांगता. आतां कशें आसा आतां थोडेशें लेट अस बी व्हेरी प्रॅक्टिकल नॉट अ थियरी. तुवें म्हाका प्रश्न विचारलो तो थियरिटिकल विचार.
लेट अस कम प्रॅक्टिकल जेन्ना फिल्डाचेर येता त्या फिल्डाचेर तुका हांव एक उत्तर दिलें. तुम्ही आयले आमकां बऱ्यापैकी उतरां दिली आणि तुमकां फुडली वाटचाल खातीर शुभेच्छा दिता. थँक्यू.